बूथ म्हणून म्हाका थोडीशी जबाबदारी दिल्या. काल काले आसलेली, आज सावड्डे आसा. आमी एक शाळेंतल्यान हो कार्यक्रम केलो जायत जाल्यार सळकेला थंय पावन मागीर त्यांनी शाळेचो हें करचें पडटलें. एक विशेष सांगता ह्या कार्यक्रमाचें म्हत्व तुमकां आमच्या अध्यक्षान सांगलें तुमकां, मागीर नरेश बाबान सांगलें. म्हाजी एक कशी आसा संवय आसा, खंयचेंय काम हातीक घेतलें जायत न्ही, चड कामां घेयना, थोडीच घेता. पूण तें योग्य पद्दतीन प्लॅनिंग करून तें कंप्लीट करून लोकांक दिवप, अशा पद्दतीची एक सारकी मागीर हें आसता प्लॅनिंग. आनी त्या खातीर तुमकां कळपा लागून थोड्योश्यो गजाली सांगता हांव. फाटल्या दिसांनी पळय हांगा तें RMD पळय आसा पळय हॉस्पिटलाचो विशय तुमकां केन्ना स्टार्ट केल्लें तें स्टार्ट केल्लें 2019 तेच्या पयलीं. आज वर्सां कितलीं जालीं? 7 वर्सां जालीं. बाकीचे कडेन सगळ्यांक जी पळय हॉस्पिटल बी बांदपाची पळय आसलेली पळय ती 2 वर्सांनी कंप्लीट जावन जाली सारकी जाली. आतां ह्या हॉस्पिटलाक लागून मागीर कितें जालें, आरोप कितें करप, आमदाराक लागून जालें तें. अशा पद्दतीचे आरोप करप थोडेशें तुमकां सांगता हांव. जालें तें उलोवपी म्हणटा तें तुमी शेतकरी संघटना. जें काम पळय जालें न्हू तें उलोवन तुमी हांगसर रंगायच्या मंदिराक हांगसर तुमी उलोवन दाखयलें की जालें तें. जावन तें आमचें मात्र खबर बरें आसा, तुमच्या सारकें तेंवूय जातलें. ह्या लोकांक एक बरें काम केलां. कोणी सरपंचान तुमगेल्या आमचो अनिकेत आसा, बाकीचे प्रसाद आसा, मागीर अजय आसा, बाकीचे आनी 2 जाण पंच आसा. कितें बरें काम केलें तें सांगता हांव. कंटिन्युअसली फाटल्यान लागून तेणी कॉन्ट्रॅक्टर चेंज करून घेतलो. म्हाका तरी नॉन स्टॉप लागें कामां. आनी आतां काम जोरान चलता दिसता म्हाका जाल्यार. आनी म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयन्यांनी तें कंप्लीट जातलें. काल त्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे ना म्हणून सांगपा येयले ते 2 कोटी कितें म्हणून सांगून. कित्याक लागून प्रोजेक्ट घेता तो प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट जावपाक जाय आनी तो आमच्या पब्लिकाक तो मेळपाक जाय. ना त्या प्रोजेक्टाक कांय वालोर आसना. नरेश बाबान जे पळय ते हेजे पळय सांगलें शेताचें, म्हाका दिसता की ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण येवपाचो तो सामको सिस्टमॅटिकली येतलो आनी तें काम कंप्लीट जातलें. जी गजाल 12 वर्सां 15 वर्सां जावं आनी ह्या मतदारसंघाक 70, 80 वा 100 वर्सां जावच्यो गजाली करपाची ताकद दिली म्हाका कोणी. भितर बसले पळय ती ताकद दिली. आनी आशिर्वाद कोणाचो? तुमचो सगळ्यांचो. मुद्दाम तूं सांगता ह्या गांवांत एक विशिश्ट हें आसा कितें की रिस्पेक्ट आहा ह्या गांवांत. आनी तेंचे एक आसा. दादीन पळय सांगलें पळय न्ही 2010 तेन्ना आमदार ना हांव. त्या सकयल देवळाचें काम करता म्हजे कडेन सातेरीचें. सगळें सातेरीचेच रोपती. मागीर तें सातेरीच आसा. कळ्ळें न्हू. एकूच गांव आसलें तेन्ना हो शिगांव. तुमकां याद आसल्यार खबर ना म्हाका. ते पयशे बिशे वाडटात ते भांगर कित्याक आमकां. आमी सगळे तुमी बरोबर रावतले. एकूच गांव, एकूच गांवाची म्हाका याद जाता ह्या वसयल्या त्या आमच्या देवाचे लोक. अशा पद्दतीन तेका म्हत्व आसा. आनी त्या खातीर कशें आसा काम तुमी म्हाका जाय तें सांगा, जायतें काम करून घेया, तुमचो हक्क तो. आनी म्हाजी जबाबदारी कितें करपाची की तुमकां जाय ती मेळोवन दिवपाची. ही थोडीशी गजाल कशी आसा की थोडीशी आमी ज्या पद्दतीन पळय काम करपाक जाय तें करूंक जाय. आमकां व्हडलीशी पब्लिसिटी नाका. पब्लिसिटी हांव हेका सांगता नरेश बाबा पब्लिसिटी करूंक नाका म्हणून. एक उदाहरण म्हणून सांगता. खरें म्हजे कडेन उदकाक पायपलायन घालपाक 4-5 लाखाचो कितें तरी एस्टिमेट एक पत्र करून दिल्लें. हांवें म्हणलें तें राव रे मातशें म्हणलें तेन्ना. तेन्ना मातशें ताका तुका आसतालें कितें म्हणून राव म्हणटा कितें हांव. आमी तें 75 लाखाचें काम केलें कंप्लीट करून आतां. तातले मागीर तें घालून सगळीं अशें म्हणजे देवाच्या मनान जें पळय येता पळय तें जाता. पूण व्हडलो कोण आसना मनीस. त्या खातीर म्हाजे कडल्यान जें पळय कितें पळय हांव करूं शकतलो तुमकां दिसता ही गजाल आमकां लागून करूं जाय म्हणून तुमी सांगपाची. ती मेळटली अशी म्हाका दिसता. आनी हें जें पळय जशें पळय टिचरीन सांगलें टिचरीचें हांव नांव घेवपाक पयलीं विसरलो की सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जर पळोवंक जाल्यार शेतकरी पळय म्हणटा पळय तो सामको इम्पॉर्टंट घटक आसा. आनी आतां आमकां कितें करपाक जाय ह्या मतदारसंघाक मुद्दाम सांगता हांव. जे जाग्याचेर आमकां पिकोवपाक शकता आमी कल्टिवेट करपाक शकता की थंय करपाची आमची तयारी आसा. आनी हें करता आसतना मुद्दाम सांगता हांव जशें आमच्या सरपंचान पळय याद केली की शिरवाळ कोणाक आमी 100 शेतकऱ्यांक एकठांय करून कम्युनिटी फार्मींग थंय पळय स्टार्ट केलें. जे तुमकां हांगा जे पळय गजाल जाय पळय तिवूय करा. हें सगळें करपाक कोण हेल्प करता खबर आसा तुमकां? ह्या राज्याचे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत जे पळय आसा पळय
जेन्ना जेन्ना कितें जें जाय म्हणून तुमकां सांगलें कोणाक हांगा सावड्डे मतदारसंघात केन्ना ना म्हणना हां ही गजाल आसा म्हाका जाय आमगेलें घे बाकीच्या भशेन तें कशें आसा की ना आपूण येवन करपाक तशें ना एकदां मांडली गजाल ती जाली तशी त्या पद्दतीन तें जाल्लें आसा तुमकां जें पळय कितें पळय जाय पळय गायडलायन आनी कितें समज कोणा कडेन जर उलोवपाक जाय त्या ओनरा कडेन उलोवपाची म्हाजी तयारी आसा आनी पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून सांगता हांव ते सोसायटीचे फातरांनी कितें आसा तें डायगो करता डायगो कांय जायना तें कितें तेंगें जर आसलें जाल्यार लोकांक जाय ती गजाल करता लागून लोकां कडच्यान कितें जाय आनी लोकांक कितें दिवपाक जाय तें जर आमी गिव एंड टेक जर केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता ती कांय अडचणीचो प्रश्न निर्माण जावचो ना अशें म्हाका दिसता हांवूय तेंचे कडेन केन्ना केन्ना उलयतां आनी सदैव कितें करा की तुमकां जें पळय कितें पळय तें किसान म्हणून पळय जें पळय जाय ती गोश्ट तुमी तोंडान उलया जें कितें म्हाका शक्य आसा तें हांव म्हाका इमिडिएटली दितलो आनी तें फक्त कशें आसा की मोटें तें हें करपाची गरज ना पब्लिसिटी काळजां उरल्या पुरो आपल्याला ते काळजां चड वेळ उरता पब्लिसिटी उरता तें रोखडें सोंपता तर त्या खातीर ह्या कार्यक्रमाचेर म्हाका तुमी संदी दिली तुमचे मुखार उबें रावन उलोवपाची आनी हांव तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद. आमी आयज एक बारीकशी मिटींग दवरल्या की आमी कुयणान म्हणटा ते शेतकार सगळे शेतकारी भाव तांकां वर्सान वर्स भाऊ गणेश भाऊ आमकां सारें दिता अशेंच लोकांक एक स्फूर्त प्रसिद्धां दिता शेतकाऱ्यांक की बाबा कितें तरी सारें मेळटा आनी शेत रोवपाचेर उमेद येता आनी अशेंच आमकां भाऊ कसले अडी अडचणीक आमकां हेल्प करता तशेंच तरेन आमकां पावर डिलर दिल्लो आसा कुयणान शेत रोयता तसोच ताणें आतां तो कॅनल बांदपाक सुद्दां ताणें आतां फुडाकार घेतलेलो आसा अशेंच आमी सदांच भाऊ फाटल्यान आसतले आनी भाऊ आमकां असोच मदत करीत रावतलो अशें आमकां आशा आसा. थँक्यू. देव बरें करूं. वाडीकुल शिगांव एक समितीचो एक आज खास प्रोग्राम आसा तो प्रोग्राम आमकां दवरपाक आमच्या एक भाग पडलो तो आमचो आमदार आसा सावड्डे मतदारसंघाचो गणेश भाऊ गांवकार हेणें आमकां सगळ्या शेतकऱ्यांक साऱ्याची मदत केल्ली आसा आनी तो सारें वाडपाचो प्रोग्राम आमी आयज दवरलेलो आसा तो आमी तेंच्या हातीनूच सगळ्यांक आमी तो प्रोग्राम सारें दितले आनी तेणें हेच वर्सा अशें न्हू आमकां गेल्ले वर्सांय बीन तेणें आमकां सारें दिलें JCB मिशिनी दिली आमच्या शेताक उदक भरता तें भायर घालपा लागून आनी तेणें आमकां पावर फेन्सिंगेची बॅटरी दिली आनी तेणें अशी आमची खूब कामां केल्लीं आसा आनी असोच तेणें आमकां आदार दिवचो म्हणून आमी सदांच तेजे शेतकरी सगळे तेजे फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं. किसान सभा वाकेकुण शिगांव हेचो जर प्रवास पळयलो जाल्यार खूब तो आदलो आसा ही तशें प्रस्ताव एक 2 मिनटांनी हांव सोंपयतलो. जेन्ना कवडेबारा भडांगेची जमीन पिलार सोसायटी व्यापता ज्या वेळाचेर आमचो सारको त्या वेळाचेर भुरगो आसता आनी तो SSCच्या पावंड्याचेर आसता SSC दिवपाचे मॅट्रीक परीक्षा दिवपाच्या पावंड्याचेर आसता 1973 ही गजाल आनी ती जमीन गांवच्या लोकांक मेळपाक जाय संस्था तेंचे कडेन आसा संस्थेक मेळचे पयशे ते बारीक बारीक इल्लो इल्लो कुडको गांवच्या लोकांक मेळचे म्हणून आमी त्या वेळाचे गव्हर्नर ह्या किसान सभा वाकेकुणेची शिगांवच्या लेटरेडाचेर लेटरेड तेन्ना बरोवपाचें आसलें लेटरेडी मागीर येयली तेन्ना आमी ह्या किसान सभे वाकेकुणाच्या कवडेबालाच्या राखण देवाच्या त्या हितून अशी थंय त्या भुंयेची ताकद इतली आसा की आमी गव्हर्नराक वाकेकुणा बोवाळ जालो खूब मोठो बोवाळ जालो. दुर्दैवाची अशी गजाल नांवां घेवपा जायना पूण आमचे मदीं जे बरे आसले बरे फुडारी आसले आमचे तेणी बी आमकां त्या वेळाचेर आमकां भुरगेपणाक काडले आनी आमकां तशी गांवच्या लोकांक जमीन मेळपाक साथ मेळ्ळी आनी अनुशंगान ती सगळी जमीन मागीर अनुक्रमान पिलार सोसायटी आपली पयली मेळ्ळी. हे करता करता आमी उदकाचो प्रस्न येयलो आनी नकळत म्हणजे पेक्षा करता करता 2012 साल उजाडले. भौमानिस्त सभापती त्या वेळाचेर हो प्रोजेक्ट घेवन लिफ्ट इरिगेशन स्कीम वाकेकुण शिगांव हो प्रोजेक्ट घेवन ते आयले. मदीं मागीर
त्या प्रोजेक्टाची उंचाय वाडाय आणि तो प्रोजेक्ट प्रत्यक्ष अंमला येवपा कडेन काम जावपा कडेन तांत्रीक अडचणी अशी